Shubvarta, João, August 20, World 1923. जेजू पुनर्जीवन जालो त्या आयतारा संजेर जुदेवांच्या बियान शिजदारा दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवोल दाखयले. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पदकां तुमी बोगशितात तीं बोगसतलीं, जाची पदकां तुमी बोगशिनात तीं बोगसशिनात. नियाळ. पवित्र आत्म्याचे परब वा पेंतकोस्ताचे परब पवित्र सभेच्या भुरग्यांक भोव संतोशाची घडी. पवित्र आत्मो शिसांचेर आयिल्ल्या वेळार व्हड असर्यें घडलें. हें जिवीत पवित्र आत्म्याचें. जेजूच्या मरणा नंतर ताच्या शिसान दुखान भरलेले. तांचे संपूर्ण नाश जाल्ले तांकां भोगलें. असल्या संदर्भार ह्या शिसांक हमेदीन भरूंक तांच्या जिविताक जीव भरूंक जेजू पवित्र आत्म्याक धाडटा. पवित्र आत्मो सगळे रूप नवें करता, बेबिरांत पयस करता, समाधान हाडटा. हें जिवीत शिसांक मात्र सीमीत जाल्लें न्हय, बगर आमकां सर्वांक. आमच्या जिवनांत साबार फावटी दुखाच्या घडी वरवीं जीव नातलेल्या बरी आमी जियेतांव. त्या वेळार आमकां पवित्र आत्म्याचे सकत आमचो जीव भरूंक आनी आमकां जिवीत हाडूंक आमी मागा जाय.